नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. कोरोना महामारी लागून काणकोणात 6 मे पर्यंत संपूर्ण व्यवहार बंद. काणकोण तालुक्यात कोरोना महामारीची साखळी तोडचीसाठी सामाजिक बांधिलकी जपून व्यापारान गुरुवार दिनांक 6 मे पर्यंत संपूर्ण व्यवहार बंद करचो निर्णय घेतला. नागरिकांक केल्ल्या आवाहनाक व्यापारान बरो प्रतिसाद दिलो. काल सोमार आणि आज मंगळवार चावडी वयले संपूर्ण बाजारपेठ बंद आशिल्ले. पाळोळे, चार रस्ता, शेळेर हांचो संपूर्ण व्यवहार बंद आशिल्ल्यान सगळे कडेन थंड प्रतिसाद दिसून येयलो. चावडी वयले भाजी मार्केट सुद्दां आज बंद आशिल्ले. तालुक्यांतली बँका, पतसंस्था सुरू आशिल्ली. सरकारी कार्यालय उगडी आशिल्ली, पण कर्मचारी वर्ग कमी आशिल्लो. खासगी बंद आशिल्ली जाल्यार कदंब बस सेवा 50% क्षमतेन सुरू आशिल्ली. या सगळ्या कारणान तालुक्यात नागरिकांची तुरळक उपस्थिती दिसून आयली. काणकोणाची पोलीस यंत्रणा बी या सर्व व्यवहारात लक्ष दिवन आशिल्ली. या तालुक्यात काही भागातल्या घरात 5 पेक्षा अधिक रुग्ण मेळिल्ल्यान हो भाग कंटेनमेंट झोन म्हण जाहीर केला. सध्या होवरे, पाळोळे, गांवडोंगरी, देळे, मास्तीमळ, श्रीस्थळ, राजबाग आणि किंदळे हे भाग कंटेनमेंट झोन म्हण जाहीर केला, अशी माहिती जिल्हाधिकारी उदय प्रभू देसाई हांणी दिली.